हां गुड. देवळान गेले ते भजन सातेरी ब्राह्मणी सातेरी. येस. फोटो घेऊन बोललो आता शेती करताले बरीच वर्सां जाली पूण अजून मेरेन हांगासर कोण मंत्री पावंक ना आनी आमकां असो हेल्प करूंक ना. आतां उत्तम पार्सेकार आमकां ह्या वर्सा हेल्प करता आनी हेच्याय फुडें तेणी असोच आमकां हेल्प करपाचो. नागरणे वखदार ते कातरपाक वखदार आनी आमचें काम करपाचें म्हणजे आमी तेच्या फाटल्यान आसतले. सर उलय. नांगरणीचो पेडणे सेवा ट्रस्ट तर्फे हो जो प्रोग्राम जो आसा तो आज आमी कुटवाळाक पावल्ले आसा. जशें हांणी सांगलां त्या प्रमाणे हांगा हाजे पयलीं कोणी हो प्रकल्प शेतकऱ्याक हेल्प करपाचो हातीन घेवंक ना. सो पेडणे सेवा ट्रस्टा तर्फे आमी हो हातीन घेतलेलो आसा. ही फक्त आमची सुरवात आसा, एक प्रयत्न आसा की आमचे जे शेतकरी आसा तांकां कितें तरी एक मदत करपाची सजाळ हाताळप आनी तांकां फुडें वचपाक एक आधार दिवचो. त्या खातीर आमी करता. येस.